Baba, are you? Yeah. Mom, I love you. Mr. Fernandez, we are going to be able to do this. मजा आता गाली खुशी मुणा तंका समावतलो खुशी मुणा तंका पोयतलो दुनिया तंका वयर काडू तूच म्हाका आदार दी दुनिया तूच म्हाका आदार दी तूच म्हाका आदार दी तुजोच आदार म्हाका दी दुनिया तुजोच आदार म्हाका दी कोणाक दोळे घालूंक जाय वतयूंक जाय कितें प्रोसेस आहा कितें करूंक जाय कित्याक लागून विचारता एबिगेलाक लागून तसो काडूंक म्हज्यान पळोवंक जाय ना डॉक्टर ह्या लागीमाक की आमकां आय डोनर मेवल्या पुरो सुमार पयशे पडटले सुमार एक 50,000-1.5 लाख लागता पयसो नाटले आमच्या आई सोजान उपाची गरज ना ऑपरेशन केले कारण सगळें सारखे जातले बाय एक पय बाय जाय आमकां तुका ह्या कामा खातीर 50,000 आतां दितलो तुका फूल टायट मारून हांव तुजें काम कंप्लीट करूं देवान म्हाका ह्या संवसारांत धाडून पावन आसतलें हांव न्हिदो यो न्हिद मोजे बाय निद्रे बाबा बायलान काडूक जाला तुका वेगेन घेतला मोटरसायकल मातशें बंद पडलें म्हाका मागीर बेश्टोच हुस्को जाता हें जें तुवें डिसिजन घेतलां तें आयकून हांव खूब खूश आसा थिंगा कितें जालें बाय थिंगा ह्या दोळ्याचें दान कोणे दिलां तें बाय म्हाका दिश्टी पडना पूण कोय वाजयतले एबिगेल संगीत शिकूंक दोळ्यांची गरज ना पूण शांत मनाची गरज आनी तूं शांत मनान शिकी जाल्यार तुजेशीन सगळें जातले आनी हांव तुका शिकयतली खरेंच तूं म्हाका शिकयतले वय एबिगेल सूर्या